हाय एवरीवन, आय एम बॅक विथ माय अनदर व्लॉग. खूप दीस जाले व्लॉगिंग करूंक ना, सो आतां हांवें चिंतला एटलीस्ट विकाक एक तरी म्हजो व्लॉग येतलो. सो भयणीन कॉल केलो आनी म्हणपा लागलें लेट्स गो गणपतीपुळे. सो सकाळीं उठली, फ्रेशन अप बीन जाली आनी 5 सुमार भायर सरली आमी गणपतीपुळे वचपाक. तुमकां खबरूच आसतलें जेन्ना आमी प्लॅन करता पळय तें केन्ना सक्सेसफूल जायना आनी जे अचानक प्लॅन जाता पळय तें सदांच सक्सेसफूल जाता आनी तितून खूब मजा येता. सो आमी फायनली 4 वरांचो प्रवास करून गणपतीपुळे पावलेली आसा. हे पळय गणपतीपुळेचो व्यू. आनी आमी टायम काडी नासतना सोमती वचून रावली लायनीक उबी, कित्याक गर्दी खूब आसली. एक्चुली गणपतीचो दीस मंगळार, तुमकां खबरूच आसतलें. म्हाका दिसलें मंगळारची गर्दी खूब आसतली, पूण सोमारची थंय गर्दी खूब आसली. पूण गजाली मारून मारून आमी केन्ना भितून पावली तें आमकां कळोकूच ना. तेज्या उपरांत आमी बरे भशेन दर्शन केलें, सगळें बरे भशेन जालें. आनी हो पळयात हांगासर गणपतीपुळेचो गणपती. तेज्या उपरांत आमचें वेवस्थीत दर्शन बीन जालें आनी आमी भायर सरली. मागीर हो पळयात गणपतीपुळेचो बीच आनी हांगा आजुनूय कॅमल रायड आसा. म्हाका दिसलें बंद जालें दिसता बीन म्हणून. तेज्या उपरांत हे फोटो काडला ते आमी. तितून जिजू मिसींग आसा आनी मातशें फुडें वचोन तुमकां हो व्यू गावता. तुमी थंयसर फोटोय बरे काडूं शकता आनी तो व्यू इतलो बरो आसा. थंयसर तो शॉपाय आसा, लायक तुमी थंयसर भेलपुरी, मॅगी असलें कितें कितें खावं शकतात. कोकम वॉटर, लिंबू सोडा थंय बसून खावपाक प्लस हो व्यू आसा जाल्यार चड बरें दिसता सारकें. कोण नेचर लवर ऑर बीच लवर आहा देन यू शूड गो हियर डेफिनेटली. इट्स वंडरफूल. तेज्या उपरांत आमी थंयसरल्यान भायर सरली आनी आमकां कांटा वाटेक गावली आनी भिन्ना ती घेतली बीन आमी आनी भायर सरली आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार वचपाक. आनी हें पळयात तरी ही ढगां बीन पळोवपाक इतली बरी दिसता. वांगडा आमकां सनसेटूय मेळ्ळो, सो हांवें मातसो कॅप्चर केलो तो. आनी आतां आमी आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार पावलेली आसा, ज्योतिबा. अरावंड 8 अशें आमी थंयसर पावली. आनी ज्योतिबा तुमकां खबरूच आसतलें 11 मेरेन दर्शन करपाक मेळटा. सो आमी सोमतेच दर्शन बीन केलें आनी रातची थंय गर्दी आसना, सो तुमचें दर्शनूय बरें जाता, वेवस्थीत सगलें जाता. आनी हांवें हें थोडें कितें कॅप्चर केलां भितूतलें देवळान, सो हें पळयात. तेज्या उपरांत आमी भायर सरली आनी 2 फोटो काडले आमचे आनी आमी भायर सरली आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार वचपाक. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज. हांव मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्लॉगान. टील देन प्लीज लायक, शेअर, सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. बाय, गुड नायट.